कित्याक आमी गोंयकार आमच्या गोंयांत केन्नाच अशी जात कात भेदभाव केन्नाच आसना. आदिसान आमी सगळे गोंयकार कशे चलता. आमच्या मदें अशे हिंदू क्रिस्तांव जावं मुस्लीम अशे आमी केन्नाच डिफरन्स करिना. आनी सदांच आमी तेंच्या दिवाळेक वयता जावं तेंच्या ईदाक वयता ते आमचे जाणा. हे ताका बेगीनच्या बेगीन धरपाक केला आनी ऑलरेडी ताका ऑर्डर दिलेली आहा धरपाक आनी फास्ट ताका धरचो अशें म्हाजे मागणे ऑलरेडी केलेले आहा. आनी हांव जाणा ताका धरतलो म्हणून कित्याक आतां तो एंटीसेप्टीक बील काडून तो एक चोर कसो असो पोवन भोंवता. खरें म्हणल्यार ताणें डायरेक्ट मेळोंक जाहलो मात जावं नको तो कित्याक चोर कसो भोंवता म्हणून ते असो भिवन भोंवप अशें भिवन भोंवप हेजे सारकें न्हू. तो रडलो येतो ओडलो हे म्हणटा आपूण प्रोफेसर हो म्हणटा तेणें ओपन येवंक जाय आसलो. अशें चोरी आतां पोवन भोंवता हे सारकें न्हू तेजे कमी. ताका लागून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करून म्हणटा येयल्या म्हणून. आनी तशेंच आमच्या सांप्रदायीक झेवियराचें फेस्त तुमी जाणा आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर ताका सांत म्हणून मानून गेल्ला ऑलमोस्ट 4.5 वर्सां वयर जाली. म्हाका दिसता हेजो शापायचो शापाय पासून हिंगा जावंक नासलो त्या टायमार. आनी तेन्ना सावन आमचे सगळे लोक ताका मानता. आनी ह्याच वेलिंगकारान 4-5 वर्सां फाटीं तेणेच असो स्टेटमेंट काडलेलो गोंयच्या साहेबाचेर की हो आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयचो साहेब न्हू म्हणून. कमें न्हू हो मनीस असो बगर बगर आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फाटीक लागता ताका देव पळोवन घेतलो आनी 100% ताका कितें तरी आमचो देव दाखोवन दितलो कितें पळय ते. म्हणजे म्हाजी दोन उतरां तुम्ही ऐकली सगळ्यांक तुमकां. देव बरें करू. थँक्यू. देव बरें करू.